हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर झेम पडना म्हाका परत म्हाका कालचो उगडास येयलो. फ्रांसीस बाब कातार बरयला हांवें. ते कातार तुका हांव म्हणून दाखयता. जाता जाल्यार एक कातार कंपोज कर. हांव इतलो व्हडलो कातारिस्ट न्हू, पूण हांवें ट्राय केली एक कातार तुज्या खातीर बरोवपाक. तूं म्हटलें न्हू रे शंकर पळोवची पयशे घेता. हे कातार बरोवपाक म्हाका कोणें पयशे दिवंक ना बाबा, कोणें पयशे दिवंक ना. पयलीं कातार म्हणटा आनी मागीर कविता म्हणून दाखयता. ओके. फ्रांसीस दी मुंगूल गोंयच्या एक्टिविस्टांक काबार करपाक सोदता. युट्यूबार पयशे मेळपाक जाय म्हणून इनोसंट एक्टिविस्टांक तो टार्गेट करता. म्हाजें हें पयलें कातार हांव तांबड्या पेनान बरयता. तेणें कातार मोडला म्हणून तेका हांव कातारानूच हें सांगता. थोडे कातारिस्ट आसा ते आपल्या फायद्या खातीर कसलीं कातारां बरयता. पयश्या खातीर खंय वचोन भाड्याक पडटा. गोंयान रेप जाता, मॉलेस्टेशनां जाता तेन्ना तेंचे दोळे फुट्टा. एक्टिविस्ट बरें काम करता म्हणून ते कुस्क्या भुशीन वागता. एक्टिविस्ट बरें काम करता म्हणून ते कुस्क्या भुशीन वागता. दोंगराचेर कन्स्ट्रक्शनां येता, सांकवाळ गांव काबार जाता. तें तेंकां दिसना. त्या प्रोजेक्टाक खातीर झगडटा ते एक्टिविस्टांक टार्गेट करता. मेल्ल्या मनशाक आयज ते परत जितो करपाक सोदता. जेणे लंडनकारांक काबार केले तेका ते परत उलो मारता. फ्रांसीस बाब हें कातार हांवें तुज्या खातीर बरयलां. जाता जाल्यार मातशे दोळे उगड. हें गोंय आमी वाचोवपाक फुडें सरल्या. फ्रांसीस बाब तुजें आमी कितें वायट केलां म्हणून तूं आमच्या असो फाटल्यान लागला. आमकां एक्टिविस्टांक काबार करपाक उठला. हें जावन आसलें कातार आमच्या फ्रांसीस दे मुंगूल बाबाक. ओके. आतां हांव कविता म्हणून दाखयता. कवितेचें नांव जावन आसा गॉड मदर. कोण ही गॉड मदर? कित्याक वाचोवपाक सोदता तिका गॉड फादर? कितें करता गॉड मदर? जॉब स्कॅम करता गॉड मदर. जॉब स्कॅम करता गॉड मदर. जॉब स्कॅम भायर सरलो. कामा खातीर पयशे दिवन लोक फसलो. कामा खातीर पयशे दिवन लोक फसलो. दोगां गुन्हेगारांक पुलिसांनी धरलीं. सोमतीच तेंकां बेलीर सोडली. ज्या गुन्हेगारांक धरलेली तेंकां सोमतीच बेलीर सोडली. एकटो 3 दीस गायब जालो. थोडे दिसांनी कळ्ळें तो फांस दिवन मेलो. इतको कित्याक तो भियालो? आमकां मातसो डावट येयलो तो मेलो काय तेका मारलो. जॉब स्कॅमान खुपूच लोक फसला. जेका धरला तो बेलीर सुटला. जॉब स्कॅमान खुपूच लोक फसला, पूण जेका धरला तो बेलीर सुटला. जेका धरला, जेणे पयसो घेतला, तेची प्रॉपर्टी जप्त करतलो म्हणून सीएमान सांगलां. म्हाका दिसता होय जातलो एक जुमला. गोंयान कितें चल्लां तें सत्यपाल मलिकान पयलींच सांगलां. तेणें आमच्या एका व्हडल्या पॉलिटिशियनाचें नांव घेतलां. तेतून तेणें तेच्या बायलेचेंय नांव घेतलां. पळयता जाल्यार तोच ट्रान्सफर मारला. पळयता जाल्यार तेचोच ट्रान्सफर मारला. केस धांपपाचो प्रयत्न चल्ला. कशा भुरग्यांनी कामाक लागपाचें?
कशे भुरग्यांनी कामाक लागपाचें, खंयसून इतके पयशे हाडपाचे, शिकोवन सवरून हे राजकारण्याचे पांयां पडपाचे, शिकोवन सवरून ह्या राजकारण्याच्या पांयां पडपाचे, मागीर आपल्या फॅमिलीक कशें पोसपाचें, मागीर आपल्या फॅमिलीक कशें पोसपाचें. कशे रे तुमी राजकारणी इतले निर्दय कास्ताचे, कशे रे तुमी राजकारणी इतले निर्दय कास्ताचे. ऑपोजिशन वोगी आसा, तेंचें अस्तित्व काबार जाल्लेलें आसा. ऑपोजिशन वोगी आसा, तेंचें अस्तित्व काबार जाल्लेलें आसा. कित्याक तर तेंचेय फायली आसा, कित्याक तर तेंचेय फायली आसा. सगळे मेले करप्शनान बुडलेले आसा, सगळे मेले करप्शनान बुडलेले आसा. गॉड मदराक वाचोवपाक तरेतरेचे कारनामे चल्ल्या, गॉड मदराक वाचोवपाक तरेतरेचे कारनामे चल्ल्या. कितलेचशे कोट्यांनी तिणें खंय पयशे घेतल्या, कितलेचशे कोट्यांनी खंय तिणें पयशे घेतल्या. तिच्या खातीर आयज कार्यकर्ते फोंडान पडले, तिच्या खातीर आयज कार्यकर्ते फोंडान पडले. जॉब स्कॅम धांपपाचो सगळे कडेन सॅटिंगां चल्लें, जॉब स्कॅम धांपपाचो सगळे कडेन सॅटिंगां चल्लें. सो हो आसलो जॉब स्कॅम. सो हे असले जे मुद्दे आहात ते डायवर्ट करपाचो आयज प्रयत्न चल्ला, आनी तो प्रयत्न आमी सक्सेसफूल जावंक दिवपाक जायना. जेणें हें कितें नाटक केलां आनी जेका हे कोट्यांनी पयशे पावले, कितें तांकां खुर्चे वयल्यान देंवोवपाचो आतां टायम येयला. देव बरें करूं.